हांव सुभाष कृष्णा मुरजकर, माजी सरपंच बस्तरा, व्ही पी बस्तरा. हांवें आमचो अलिखीत एग्रीमेंट आसलो त्या प्रमाणे चतुर्थी जावन 12 तारखेक, 12 सप्टेंबराक हांवें म्हजो सरपंच पदाचो राजिनामा दिल्लो आनी ते हे जावन आमचो हो पोस्ट खाली आसलो आनी अलिखीत हेच्या प्रमाणे आतां फुडलो टर्म आमचे नेक्स्ट सरपंच म्हणून राखी नारोजी जावपाचे आसले. ते आयज आमची डेट येवन आयज राखी नारोजी आमचे सरपंच म्हणून अनअपोज इलेक्ट जाल्लेले आसा. सगळ्यांत पयली सुरवातेर हांव सगळ्या आमच्या पंच मेंबरांचे, सगळ्या मेंबरांचे काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका तेंच्यांनी अनअपोज सरपंच म्हणून इलेक्ट केले. तशेंच हांव आमचे ग्लॅन सर, सावयो मार्टीन, राजीव नारोजी हांकां बी हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंच्या सपोर्टा शिवाय पॉसिबल नासलेलें. त्या खातीर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कितें तुमच्या आतां कामाची कशी कितें फुडें हें आसतलें कितें काम? काम आमी आतां कितें आमचें पेंडींग कितें आहा वर्क तें हांव कंप्लीट करून घेतलें. कितें आहा पेंडींग वर्क तें सगळें आमी सगळीं मेळोन, मेंबर्सां मेळोन, प्लस आमी सराचे नाल्यार आमी सगळे मार्टिनाचे सगळे हितून हांव ते सगळीं कामां करून घेतलें. कितें पेंडींग वर्क आहा तें सगळें हांव पयतलें आनी करून घेतलें.